जीवनांतो यशस्सु म्हळारी आमकां प्रति एकल्यांक एक विभिन्न अर्थ दिता. यशस्सु विंगड विंगड आशा पुरो जाल्यार ताजे गुट्ट सोदून काडले म्हण जाल्यारी ताजे रहस्य गोत्तस म्हण जाल्यारी आमगेल व्यवसायिक नामे वृत्ती जीवनांतू आम्ही संतोषाने आणि संतृप्तीन जीवन करेता. म्हाका दिसता यशस्सु म्हळारी फक्त एक व्यार वाडोचे नावे शिक्षण वाडोचे या मात्र नाही. ताजे वटूची समाजांतू विश्वासू ट्रस्ट आणि ताजे वटूची आमगेले मौल्य दवरून मुखार वचे नाही वे. तसले एक नमुन्याचे एक सोयरी आज आमगेल वाहिनींतू आमगेलो टासची एक श्रेष्ठ उद्यमी. नमस्कारू. विश्व कोंकणी वाहिनींतू सर्व वीक्षकांक स्वाभिमान पाऊल कार्यक्रमाक आदरणीय स्वागत. आजी आमगेल वाहिनींत आसची हुबळीचे एक उद्देजक प्रेरणादायी उद्देजक समाजाक परतून दिवच्याक आणि मौल्याधारांतू आशिले एक श्रेष्ठ उद्यमी श्री रमेश नायक. हांनी कुमटा गावांतू जन्म येवन बलवंत कुमटाचे एक कुटुंबांतू ಒಟ್ಟು वाडून आत हुबळींतू रामसन वायब्रोटेक संस्था युरोपियन टेक्नॉलॉजी वावरून RCC पाइप्स उत्पादन करता असची आणि एक उच्च टॉप 5 कंपनींतू हांगेल बन कंपनी एक कंपनी म्हणून सांगित हांगेल एक कंपनी टॉप 5 कंपनींतू नॉर्थ कर्नाटकांत तशी आता 25 वर्ष दुखून हांगेले समाज सेवा म्हळारी हांनी रोटरी क्लब चेंबर ऑफ कॉमर्स हांगा सदस्य वय आणि चेअरमन जावन आशिल्लींची तशीची GSB समाज आणि NKSSIA म्हणा नॉर्थ कॅनरा स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज असोसिएशन असलपुरा संघटनांतू समाज सेवा दितची आत हुबळीचे GSB सेवा मंडळांतू हांनी अध्यक्ष जावन आसची. येया आत आमी श्री रमेश नायक हांका आमगेल विश्व कोंकणी वाहिनींतू स्वागत करया आणि हांगेले प्रेरणादायक उतर ऐकुया आणि मुखारसया. नमस्कार. नमस्कार. तुमका आमगेल वाहिनींतू आदरणीय स्वागत. नायक माम हांव नायक माम म्हण तुमका. ओके. आता सुरवेक तुमगेल पुराय हांवे प्रोफायल वाजितना म्हाका इतली खुश जालें म्हळ्यार फर्स्ट ऑफ ऑल आय कंग्रॅच्युलेट यू. तुमका अभिनंदन आमगेले विश्व कोंकणी टिमान थ्रू इता म्हळ्यार तुमगेल मस्त तुम्ही सक्सेस जावन आयिल्ले आसची. आत मुखार वचपा फुडें तुमगेले सान आसतनाचे म्हळ्यार कशें आशिल्ले तुमगेले मौल्याचे इता म्हळ्यार केन्नाय अडिपाय स्ट्रॉंग आसता जाल्यार ते घरांतू जेवता तशें आसतना तुमगेले बाल्या विशयांतू आनी स्कूल आहां आम्हाले तुमगेले कसो प्रभाव आशिल्ले म्हण एक सांगता हांवें. हांव कुमटांतू जन्म आयिल्लो. एक जॉयंट फॅमिली आमगेल राम नायक फॅमिली म्हणून न्हू. त्या राम नायकाक 5 चेडवां तांतू भितर मध्येचो म्हगेलो पांडुरंग नायक म्हणून म्हगेलो बापूय. म्हळ्यार ताका नॉर्थ केंद्रांतूची एक फेमस फिगर ते PR नायक म्हणून क्लास 1 कॉन्ट्रॅक्टर एज वेल एज ए इंडस्ट्रियलिस्ट. नॉट ए इंडस्ट्रियलिस्ट आणि ताणे ಒಟ್ಟು ಸಮಾಜ ಸೇವಕ जावंक न्हू ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಂತೂ ತದನಂತರ ಲಯನ್ಸ್ ಕ್ಲಬ್ अशी ಒಟ್ಟು कॅनरा कॉलेज सोसायटी गिबाई स्कूल ಒಟ್ಟು संस्थेंतू मॅनेजिंग कमिटींचो आशिल्लो प्रेसिडेंट जावन आशिल्लो. तशीच म्युनिसिपालिटींतू बी प्रेसिडेंट जावन आशिल्लो कुमटा म्युनिसिपालिटींतू. तदनंतर ताका म्हळ्यार ಒಟ್ಟು पॉलिटिकल फिल्डांतू ಒಟ್ಟು लोकल टच आमगेलो रामकृष्ण हेगडे जावं जालप्प जावं धर्मसिंग PWD मिनिस्टर अशी बरोबर तेन्ना तागेले कारकिर्दींत कोण मिनिस्टर आशिल्ले चीफ मिनिस्टर आशिल्ले बरे ताका डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट आनी डायरेक्ट तागेले ऑफिसाक वचचें मेळशिल्लें ताका विधानसौधांत. तशी तागेले कॉन्टॅक्ट्स बरे कॉन्टॅक्ट आशिल्ले. नॉर्थ केंद्रांतूची एक फेमस कॉन्ट्रॅक्टर एज वेल एज ए इंडस्ट्रियलिस्ट. आमी अशी म्हगेलो आई बी बापाक अशी कशी सहकार दिली की म्हळ्यार कितले रात्री खंयचेय कामार वर्क सायटासार येवं तेणी मध्यरात्री उठून येवन ताका जेवणाची हें करची. आनी सकाळीं आमगेलो जॉयंट फॅमिली म्हळ्यार घरांत एक
35-40 लोक म्हणजे चेडू बिडू ಒಟ್ಟು ಮೇಳಿಗೆ आमगेले एक फॅमिली आमगेले देखरेख करचे आम्ही कोणो कामात नाची कोणो रांदपाची माय बी सगळ्यांनी ಒಟ್ಟು ಮೇಳ आम्हीच आमगेले काक्यानं आईनं ಒಟ್ಟು लोकांना मेळ कर त्यानंतर गोट्ट बेशिलो दूध काढचे उठ्ठ अन्नी करचे आणि भाईल खाण बिन खंचे हाडचे ना आपोळ करचे ओडी करचे बाळग चिप्स विप्स आणि लोणचे आपे आमली राश हाडून घालचे ते ಒಟ್ಟು घरातू करचे बाईला नाही तिथलं ಒಟ್ಟು आमगेलं तिथलं हार्ड वर्किंग आमगेलं आई आणि बाप्प बी मस्त हार्ड वर्किंग त्या कुटुंबात एक जन्म येईल म्हणल्यार म्हाका एक खुशी विषय आणि मागीर बी लायफ तू हांव मस्त अशी जॉयंट फॅमिलीन तू मस्त शिकला कित्याक म्हळ्यार मागेल बाल्यान तू एज्युकेशन ಒಟ್ಟು मागील कुमटांतू जाल्ले प्राथमिक शाळे जावं गिबाय स्कुलान तू हायस्कूल पर्यंत त्यानंतर फर्स्ट इयर सेकंड इयर कॅनरा कॉलेजान तू तांतूचे मागेल एज्युकेशन जाल्ले अशी एज्युकेशन जाते आसतना आमगेले कॉन्ट्रॅक्ट लायन वाडत गेले अनाल बिझनेस पहिले हावटीन जास्त आशिल्ले केपीसीचे चक्रा वराई जोग लिंगनमक्की अशी ताजे वर्षी ह्यावटीन हुबळी सायड हुबळी बेळगाव आमकां 2-3 वर्क मेळ्ळी इंडस्ट्रियल शेडांनी तशें कन्स्ट्रक्शन ब्रिजेस रोड कम रेग्युलेटर ब्रिज जावं डायव्हर्फिकेशन वॉटर फ्रॉम डॅम तसं लोट वर्क आणि कॉलनीचे एस्पाल्टिंग वर्क आम्ही एस्पाल्टिंगान एक्सपर्ट आमगेल पीआर नायक कंपनी म्हळ्यार एस्पाल्ट आमगेले अबाउट 100-120 किलोमीटर एवरी इयर आम्ही वर्क करशिल्लो 110 किलोमीटर कॉलनी रोड जावं हे जावं NH तो आम्ही टेंडर घालचे म्हळ्यार थोडे लिमिटेड टेंडर उरशिल्ले ते आमकां एक टेंडर मेळशिल्ले तसं लोटो आम्ही काम करनी बापाल वर्षी आमगेले वडनाटान तो आम्ही बी पळगले खंय तरी कामां रोज काय जाल्यार बापाल आमगेले रजे वळ्यार आम्ही हेल्प करचा कशें काम चलता कशें पेमेंट करचे ते अशें दूरच्यान बसून घेवन पळोवचे आमगेले मॅनेजर वरवीं तो समो काम करता ना अशें सानपणारीचे आमी शिकूंक घे आमकां एक नॉलेज गेन जालें तेन्नाची त्यांचे तुमगेले अडिपाय गट्टी जावन 100% ताई आजी काही तुमगेले व्यवसायांतू मस्त हेल्प जाता आता तुमगेले कॉन्ट्रॅक्ट सुकून ट्रान्सिशन कशी जाले तुमगेले RCC पायपांतू आमगेले कॉन्ट्रॅक्ट लायनीन तू रोड वर्क करता जाल्यार ते CD वर्क करता जाल्यार क्रॉस ड्रेनेज म्हणून उरता ताका RCC ह्यूम पायप्स लागशिल्ले ते ह्यूम पायप खंयच्यार की हाडक आशिल्ले हुबळी धारवाड अबाउट 200 किलोमीटर अवे फ्रॉम आमगेले कामाक लागचे पायप्स रॉ मटेरियल खंयच्यान हाडक आशिल्ले ते आमी कित्याक करचे ना म्हणून आमगेले एक विचार येवंक मागीर बाप्पा ना इंडियन ह्यूम पायप टेक्नॉलॉजी प्रकार स्पिनिंग प्रोसेस प्युअरली लेबर ओरिएंटेड टाइम कन्झ्युमेबल स्लो प्रोसेसर जावचे एक कितलो मोल्ड आसा तितले पाईप जाताची तितले डिमोल्ड करचे पाईप हे करचे क्युरिंग करचे 21 days क्युरिंग करना पुटे डिस्पॅच करते ते आमगेले कामाक युटिलायज जावचे ते पाईप आमकां हे मेळता म्हणून आमी केलें तशींच रुरल लायनीची इलेक्ट्रिफिकेशनाक कॅनरा PCC पोल्स म्हणून RCC पाईप्स RCC पोल्स केले आमी त्यानंतर एस्बेस्टोस पाईप्स मॅन्युफॅक्चर केले त्यानंतर ताका आमकां ट्रकाक टिपराक डिझेल बिझेल लागता म्हणून पेट्रोल बंक स्टार्ट केले तशें मागीर बापान ओटू हाका रामसन्स म्हणून नांव मागेले भावोजीन बापाक सजेस्ट केलें तुमी रामाल चेडून तुमी रामसन्स म्हणून एक ब्रँडिंग करा रे व्हेरी शो न्हू रामसन्स क्वॉलिटी ड्रिंक्स कॅनरा म्हळ्यार आमी कॅनरा बेल्टान म्हणून कॅनरा सिमेंट पाईप म्हणून फर्स्ट दवरले त्यानंतर आमी गेले रामसन्स म्हणून वायब्रोटेक रामसन्स सिमेंट प्रोडक्ट रामसन एस्बेस्टोस रामसन्स क्वॉलिटी ड्रिंक्स अशी टू इंडस्ट्री स्टार्ट केली व्हेरी नायस हांव आय एम द थर्ड जनरेशन एंटरप्रेनर राम नायक त्यानंतर पांडुरंग नायक त्यानंतर रमेश नायक ओके व्हेरी नायस कंग्रॅच्युलेशन्स अगेन भारी खुश दिसता सर आणि तशा तरी तुम्ही ऑटोमेशन तुम्ही सुरू केलेलं नाही वा युरोपियन ऑटोमेशन होय त्या सुरू करतना पुरा तुमकां कसं पुरा चॅलेंजेस आशिल्ले ते सांगेत मस्त चॅलेंजेस आयले आता आमकां हुबळी इंडस्ट्री करच्या कारण कसं की म्हळ्यार आमगेले KSSIDC आमकां एक 30-40 कोटी काम मेळ्ळें
हुबळी इंडस्ट्रियल एस्टेट, बेळगाव इंडस्ट्रियल एस्टेट आणि शिग्गांव आणि रामनगर अशी थंय टू वर्क मेळ्ळें तेन्ना आमगेली एक लँड आशिल्ली थंय एग्रीकल्चर लँड हुबळीन तशिल्लें 3 एकर ते आमी एन ए कन्वर्शन केलें नॉन एग्रीकल्चर कन्वर्शन बरें इंडस्ट्री पर्पजान ते इंडस्ट्री आमी हें करून आमी अर्जी दिल्ली की म्हळ्यार मंगळूर टायल्स वितरणें नाजाल्यार आरसीएस पायप मॅन्युफॅक्चरींग नाजाल्यार आरसीसी पोल्स मॅन्युफॅक्चरींग म्हणून घेवन इंडस्ट्री करची आसा म्हणून घेवन आमी हें दिलें ताका एन एकर खातीर आमी ते 7-8 वर्ष यूज केलें ना तें अनयुटिलायज उरलो तो जागो ते गव्हर्मेंटान नोटीस करून घेवन आमी वापस एक्वायर कितें करचे ना तुमी इंडस्ट्रियल कन्वर्शन केलें लँड अनयुटिलायज जावन आसा आमी कित्याक एक्वायर करचे ना म्हणून घेवन एक नोटीस आयली ते हाजे खातीर हांव थंय हुबळी आसतना बापान म्हळें ते नोटीस येता आसा रे थंय आमकां गोत आशिल्लो धंदो आरसीसी पायप युनिट स्टार्ट करया थंय हुबळीन तो रामसन सिमेंट प्रोडक्ट म्हणून घेवन सामेल आताना आमी मोडशे या न्हू सामेल जरा आशिर्वाद घेवंक या न्हू सामेल आताना ओपनिंग करून या न्हू 30 years बॅक ती स्टार्ट केली हांवूच राबोवंक गेन इंडस्ट्री बांदूंक गेन रामसन सिमेंट प्रोडक्ट म्हाका इतलो स्ट्रगल करचे पडले की म्हळ्यार इंडस्ट्री स्टार्ट केले गेलो थंय एक 3 फॅक्टरी चॅलेंजेस म्हणून 3 ऑलरेडी व्हड फॅक्टरी आशिल्ली ती इंडियन विम पायप आशिल्ले तांच्यो एक लोकल लिंगायत कर्नाटका सिमेंट पायप्स इंडस्ट्री म्हणून आशिल्ली कामधेनू म्हणून धारवेडांत आशिल्ले व्हड इंडस्ट्री ती पयलीं 2 आसा तांकां कॉन्ट्रॅक्ट्स ऑफिशियल्स टू कॉन्ट्रॅक्ट्स आशिल्ले हांव न्यू एंटरप्रिनर मध्ये तांगेले मध्ये घोसका जाल्यार म्हाका ते इजी भितर एंट्री मेळना अगूर अगूर स्टोर कीपर जालें एक्झिक्युटीव इंजिनियर जालें हें करून तांणी हुबळी गदग सानू हावेरी सानू वापस येवंक मागीर कारार आपूण हाडचे दोस्ती करून घेवन अशी ऑर्डर्स घेवन घेवन अगूर अगूर गेन करून घेतला तांकां हांव कॉम्पिटेटर जालो नायकरेन बद्दरी नम कॉम्पिटिशन ಮಾಡಲಿ म्हणून घेवन तांणी सुरू केलें म्हळ्यार हांव प्रॅक्टिकल नंतर सर्वायव जावका न्ही तशें हांव न्हू मागीर 250 to 300 किलोमीटर जर्नी करून घेवन सरावंडींग हांव ऑर्डर्स घेवचे खातीर फिरताशिल्लो खुद काम करचे खुद काम करचें पयलें नॉलेज आशिल्लें म्हाका इंडस्ट्री हातूं सिव्हील वर्कान तो ताजे वर्शी हें कशी तांकां हँडल करता कशी ऑर्डर्स येवका त्या नॉलेज हांव पयलें गेन करून घेतलें तशें इजी पडलें म्हाका तशें हांव बरे ऑर्डर्स मेळत गेले बरे टर्न ओवर जाता गेले सर्वायव जालें तांतूं आनी हे चॅलेंजेसान तुमी कसो शिकले नायक माम चॅलेंजेस म्हळ्यार मस्त हार्ड वर्क करता हांव एकलोच हुबळी गेल्लो फॅमिली जॉयंट फॅमिलीसान एकलो थंय गेल्लो हॉटेलान तूं क्रिस्तांव भवनांत तूं एक रूम घेवन राबोवंक वार्डीक गेलेले की ना एकलो आशिल्लो सेकंड इयर जाले नंतर थंय शिफ्ट गेलो थंय एक्चुअली पॉलिटेक्निक करता म्हणून घेवन एक पॉलिटेक्निक कॉलेजान एडमिशन घेतलें हे वटू कामा मध्ये ते शिक्षणान तूं म्हाका जास्ती कॉन्सन्ट्रेट जालें ना तशें न्हू हातूंची हांव जास्ती बिझनसांतूची कॉन्सन्ट्रेशन कर न्हू एज वेल एज ते KSSIDC कंप्लीट वर्क कंप्लीट कर न्हू आनी मुखार टेंडर घेतलो ना ते ताजे नंतर आरसीसी पायपान तो स्विचओवर जालो वर्टिकल कास्ट प्रणाली न्हू तेंची युरोपियन टेक्नॉलॉजी येस ते कसले एक्चुअली ऑटोमेशन मारी ते एक सांगल्यार लायक 100% ते हाजी मस्त इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट हे हाय प्रिसिशन आनी हाय टेक्नॉलॉजी हाय फ्रिक्वेन्सीन वायब्रेशन जाता आनी कॉम्पॅक्शन जाता आनी कंप्युटरायज्ड कॉन्क्रीट रेडी जाता कदेवेर येवन न्हू ते मोल्डिंगान तो पळोवन न्हू कितलो पायप आमी कसलो कितलो सिमेंट घालता कितलो वॉटर रेशो कॉन्क्रीट करता तेजे आमकां रिजल्ट मेळटा क्वॉलिटी पयलीं आमी ते स्पिनिंग प्रोसेसान तूं टेस्टिंग म्हळ्यार नॅशनल हायवे थर्ड पार्टी इन्स्पेक्शनाक टेस्टिंग येता म्हणून सांगल्यार देवाक 5 पळोवन घेवन देवा आज आमगे टेस्ट पास जाल्यार पुरो म्हणून घेवन देवा नारळ दवरून घेवन टेस्टिंगा वचशिल्ले तितलो भंय दिसताशिल्ले म्हळ्यार पायप रेडी उरशिल्ले टेस्ट फेल जाल्यार पायप फेल जातशिल्ले ते खातीर आतां ते ह्या टॅक्नॉलॉजीन तूं दोळ दनपारून टेस्ट दिता 100% रिजल्ट तशी ट्रस्ट मेंटेन करूंक आमी प्रोक्युरमेंट ऑफ रॉ मटेरियल गुड क्वॉलिटी ऑफ प्रोक्युरमेंट केलें 53 ग्रेड सिमेंट बरे क्वॉलिटीचे सिमेंट स्टील रॉ मटेरियल सँड जल्ली बरे क्वॉलिटीचे युटिलायज केले रे फिनिश प्रोडक्ट बी आमकां
गॅरंटी प्रोडक्ट मेळता खंडित व्हेरी इन्स्पायरिंग क्वालिटी प्रोडक्ट मेळता होय आरसीसी पाईप्स खंय यूज जाता तुम्ही मॅन्युफॅक्चर करचे हय हय आता ते सांगले रोड हाका क्रॉस ड्रेनेज म्हणून न्हू हेवटी उदक ते आवटीन पास करच्या सीडी ड्रेन ड्रेनेज हाका आरसीसी पाईप लागता नॉन प्रेशर पाईप्स इवट NP2 NP3 NP4 पाईप्स म्हणतात नांजल्यार एक नालाचे उदक डायवर्ट करून दिवचे असल्यार आणि चರಂಡಿ बी असं लाका एक पाईप वायशे एक घाला तर मस्त वर्ष क्वालिटी लायक असला री नो प्रॉब्लेम एट ऑल आता ते कितले टनाची गाडी होता त्या स्पेसिफिकेशनाचे आम्ही पाईप दिताचे आता हायवे असाचे ताका NP4 पाईप जावका रेल्वेसाका NP4 क्वालिटी पाईप जावका स्ट्रेट हायवे NP3 के पाईप जावका आता हळ्ळी रोडाक आनी वच्चे असल्यार आता चकडी गाडी वच्चे आसा सायकल ट्रॅक्टर लाईट वेट NP2 पाईप based on that IS स्टँडर्डा प्रकार मॅन्युफॅक्चरिंग जाता अच्छा तांतू भितर हे युरोपियन स्टँडर्ड आणतो वी कॅन गेट सुपिरियर क्वालिटी अच्छा क्वालिटी प्रोडक्ट मेळता आमकां व्हेरी म्हळ्यार आनी तुमकां ते व्हाईट कॉलर जॉब आनी ताका लेबर बिबर मेळताची आनी कंप्युटरायज नॉलेज आशिल्ले ऑपरेटिंग करचे आशिल्ले आमगे पयले फॅक्टरींतूच कोण चेडू ट्रेन जाल्लो आसाची आमी तांकां दवर घेवनूची तांगे लागीं काम करत आसाची टेक्नॉलॉजी कशी तुम्ही शिकलेंची म्हळ्यार तुम्ही हे विचारलं करेक्ट क्वेश्चन म्हळ्यार युरोपियन स्टँडर्ड आमकां कशें मेळ्ळे म्हणून हांव आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर व्हेरी इंटरेस्टिंग अबाउट एक्झिबिशन्स अच्छा हाय एक्सपोज एक्सपोज म्हळ्यार सिव्हिल कन्स्ट्रक्शनाक संबंध पडले कॉन्क्रीट हाका संबंध पडले इंडस्ट्रियल एक्झिबिशन असल्यार खंयचे हांव मिस करनाशिल्लो इवन दो इट इज इन बँगलोर कोयमुत्तूर दिल्ली बॉम्बे खंय एक्झिबिशन असल्यार वी कॅन गेट ऑल द इन्फॉर्मेशन अंडर वन रूफ मिक्सिंग जावो पाईप करचे उरो पेवर्स करचे उरो खंयचे खंय वेरियस टायप ऑफ इंडस्ट्रीचे थंय नॉलेज घेवचें मेळटा आनी थंय एक्झिबीट करचे आयिल्ले तांगे डायरेक्टर मॅनेजिंग डायरेक्टर चेअरमॅन सची आमकां मेळच आशिल्ले आनी तांगेले घेतल्यार आमकां ऑल कॅटलॉग्स आनी खंयची आमी बूक केल्यार कन्सेशन रेटार रिबेट समेत हे बूक केल्यार दॅट डे वी हॅव बुक्ड फॉर मशिनरी वी कॅन गेट गुड प्रायस अशी तशें म्हणून आमकां ते युरोपियन टेक्नॉलॉजीचे एक्झिबीट करचे आयिल्ले तेन्ना बेंगलोरा आमी विपेसा कंपनी म्हणून स्पेनाची ताण आमकां इन्वायट केलें टू कम एंड सी आवर फॅक्टरी एट स्पेन म्हणून आनी आमी 3 फ्रेंड्स हांव म्हगे लढला आनी एकलो मैसूरचो एक पाईप फॅक्टरीची आराध्या म्हणून स्पेनाचे अमकेले 3 लोक मेळून स्पेना गेले ताण आमकां इतलो चंदकर ओटू एक्सप्लेन केलें आनी हुडोड 3 पाईप फॅक्टरी दाखयली ताणें तांणी 8 तास भितर प्रोडक्शन केल्ले सिस्टम तांगेली क्वालिटी कॉन्शियस वर्किंग स्टाईल ते पळोवंक आमी अजुनू खंयची आसाची अजुनू विलेजांत आसा म्हूण आमकां लेखूंक तांगेले ते मस्त आमकां आयडियास ग्रॅब करचे मेळ्ळे खंय वचून येना पटे नंतर आमकां अशी अधैर जाली की म्हळ्यार स्पेनासान एवरी टायम कसलीचे आमी वेस्टर तागेले घेतलो बाबा कसले मेकॅनिकल प्रॉब्लेम आयले नाजाल्यार कसलीचे प्रॉब्लेम आमी इम्पोर्ट करचे ते परत हांगा हेल्डअप जावचे ते अधैर जालें हांकां इन बिटवीन एक डेन्मार्क सेम वर्टिकल कास्टिंगाचे ते कोलॅबोरेट विथ इंडियन कंपनी इंडियन एक मॅन्युफॅक्चरिंग कंपनी वर्शी डेन्मार्क कंपनी टाय अप विथ इंडियन कंपनी ते कोलॅबोरेशन जालें देखून तांणी फर्स्ट आमकां अप्रोच जालें तांकां कळ्ळें आमी हे आमकां इंटरेस्टेड आसाचे म्हणून सो आमी हुबळी कुमटांत आमी फर्स्ट इंडियान तू फर्स्ट वर्टिकल कास्ट प्रोडक्शन वंडरफुल कुमटाक एक नाव येयले तुमगेले मॅन्युफॅक्चरिंगाक एक नाव व्हेरी नायस भारी लायक विषय आता तुमगेले फॅक्टरी जाले यशाचो मेळका म्हणजे न्ही जावन तुमगेले कामाचे तुमगेले समाज सेवान तू प्रतिबिंब जाता तुम्ही 25 वर्ष दोन रोटरी क्लब आणि RSS तांत पुरा काम केलेलं आसा चेंबर ऑफ कॉमर्स ताजे निमित्त तुमकां कसं शिकच्या मेळ्ळें आनी तांतू अनुभव कसो आशिल्लो हय डेफिनेटली म्हाका म्हळ्यार म्हगेलो चार्टर्ड अकाउंटंट ताणें केल्यान म्हाका म्हळें लायक बरे न्यू ಇಂಡಸ್ಟ್ರಿಯಲ್ ಇರಬೇಡ್ರಿ ನೀವು ಇಂಥ ಸಂಸ್ಥೆಯಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ರೋಟರಿ ಕ್ಲಬ್ನಲ್ಲಿ
ಒಳ್ಳೊಳ್ಳೆ ಎಲ್ಲ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಇರ್ತಾರೆ, ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಇರ್ತಾರೆ, ಸಿ ಎ ಇರ್ತಾರೆ, ಡಾಕ್ಟರ್ಸ್ ಇರ್ತಾರೆ, ಎಂಟರ್ಪ್ರಿನರ್ ಇರ್ತಾರೆ, ಸಪ್ಲೈಯರ್ಸ್ ಇರ್ತಾರೆ. ನಿಮ್ಗೆಲ್ಲರದ್ದು ಎಲ್ಲ ಗುರ್ತಾಗ್ತದೆ, ಪರಿಚಯ ಆಗ್ತದೆ. ನೀವು ಅಂಥದ್ರಲ್ಲಿ ಭಾಗ ತಗೊಳ್ಬೇಕು. ಗುಡ್ ಸಜೆಷನ್. ನಾನು ಈಗ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ಆಗ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇಯರ್, ನಿಮ್ಗೆ ಒಂದು ಮೆಂಬರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಏನು ಮಕ್ಕ ಮೆಂಬರ್ ಕೇಳ್ತಾನೆ 30 years ಬ್ಯಾಕ್ ते मग बरे दिसले. मग 2-3 चार्टर्ड अकाउंटंट गुरतेले, डॉक्टर्स गुरतेले. पहिले मी काम केलंय, हॉटेल न्हिदले, काही तर पिक्चर गेले. अशें टाइम हे जातची वलची बाई रोटरीन बरोबर स्पीकर येताची, बरोबरीची इंडस्ट्रियल Knowledge. नॉलेज घेवचे आता. फ्रेंड सर्कल वाढले. अशें तो जावन तदनंतर हांव चेंबर ऑफ कॉमर्सान बी मेंबर जालो. इट इज रिलेटेड टू इंडस्ट्रीसाची. येस. कसले आमगेल प्रॉब्लेम वरो सेल्स टॅक्सात जावं, इन्कम टॅक्सात जावं, तांगेल गव्हर्नमेंटाची कसलेची हाजीचे असले रे आमकां हेल्प जाता. ताचे निमित्त हेल्प घेवचे आता. सबसिडीज जावं, हाजीत जावं. तदनंतर आर एस एस आणि GSP समाज म्हणून सांगले रे. मग हांव मस्त वर्ष दवरून धूर आशिल्लो समाजाचो. म्हळ्यार मागीर वर्क काम तो हांव बिजी उरशिल्लो, म्हाका तितलो परिचय नाशिल्ले. तशें म्हणून कुमटान तो हांव प्रति एक आमगेल घरान तो हांवूच प्रति एक तेरा वचो, नोपी वचो, वाडच्याक, शिंगच्याक, कांच्याक, ओकलीक, देरतांच्या जावं, पालखी धरच्या जावं, हांव ओट्टो अंत पार्टिसिपेट केलो मनीस. तशें मागीर कारकिर्दीक मागीर फ्रेंड सर्कल आसा, बेंगलोर आसाची, मुंबय आसाची, खंय असलें की म्हाका मेळ्ळ्यार म्हाका वळखता. हय, तशी व्हॉलंटियर काम केलो मनीस हांव. ते हाच्यान हे आतां बिझनसान तो एक समज एक सेटल्ड जायना पटे वचा म्हणून हांव मस्त वर्ष मेंबर जालो नाशिल्लो. तदनंतर मेंबर जालो, म्हाका डायरेक्टर मॅनेजिंग कमिटीन घेतले. तदनंतर बेस्ट व्हॉलंटियर म्हणून अवॉर्ड मेळ्ळे. तदनंतर वायस प्रेसिडेंट जावन 4-5 वर्ष काम केलें समाज GSP हुबळीन. व्हेरी गुड. तदनंतर आता हांव 4 वर्ष धरून प्रेसिडेंट ऑफ GSP समाज हुबळीन. GSP समाजांत हांव प्रेसिडेंट जायना पटे ऑलरेडी आमगेले एज्युकेशन फंड म्हणून आशिल्ले, स्कॉलरशीप फंड, प्राइज फंड आणि एडॉप्शन स्कीम म्हणून उठे आशिल्ले. ते उठू समाज इम्प्लिमेंट करून प्राइजेस दिते आशिल्ले. बट आमगेल गरीब लोकांक आमकां मेडिकल आजकाल मस्त एक्सपेन्सिव्ह जालें. मेडिकल हातूंत एक कसलेची लोकांक प्रयोजन पडका म्हणून मेडिकल फंड हे करा म्हणून हांव म्हगेले प्रेसिडेंटशिपान म्हगेल बाप्पाल नांवार PR नायक कुमटा म्हगेल नांवार एक 10 लाख रुपीज डोनेशन दिवंक एक फंड क्रिएट केलो. आणि आज आमी टायअप विथ SDM कॉलेज, म्हळ्यार आमगेल गरीब लोकांक थंय एडमीट जाल्यार आमी तांकां हेल्प करता. म्हळ्यार स्टार्टिंगाक आतां 50% ऑफ दी बिल पेमेंट करचे ऑर 15,000 एक क्रायटेरिया दवरल्या. वर्षाक ते आमी इंटरेस्ट पळोवन तांकां 10 लोकांक की 15 लोकांक आतां हेल्प करत आसाची. तो आतां जी 10 लाखाक एड जावन एक व्ह्यूज अमाउंट जावन आमी हेल्प करत आसाची. तशींच मॉडर्नायझेशनान तो आमी CCTV घाल्या आणि आमकां 20 ते 25 हजार रुपये इलेक्ट्रिसिटी बिल येतशिल्ले. ते आमी सोलार पॉवर जनरेशन एक सोलार पॅनल घालून ते केला. झिरो कॉस्टार आमी आमकां हे येते आसा ते एक इम्प्लिमेंट केले. आणि नवीन नवीन टेबल हाडून घाले. आमी एक्झिबिशनाक भाडेदार येताचे नवीन नवीन टेबल स्टेनलेस स्टिलाचे हाडले. ती फ्री जाते आसाची. तशी आमी ज्या गोकर्ण पर्तगाळी मठाचे जीवोत्तम जीवन साथीचे एक ऑफिस ओपन करून एक 3 लोकांक ट्रेनिंग करून ताजे अंडर ते बी चालान हाडले. कसं ते मेळामेळीचे जीवोत्तम जीवन साथी गोकर्ण मठाचे अशी मेळामेळीची सोयरीक जावची तशी. ते 3 लोकांक ट्रेनिंग करून कंप्युटर सेंटर बी करून आमी सदनांत समाजात ऑफिस करून मस्त लोकांक बेनिफीट दिले. अशी बरोबर क्रिएटिव्ह आमगेले टीम वर्क यंग जनरेशन आसा अशी करत आसाची. आणि मुखार बी आनी खंयचेची कर कशें दिसल्यार आमी करचे कुठला काल सहकार आसा. आणि हाज्यान एक समाज बरे एक विजनरी काम करत आसाचे. व्हेरी गुड. अभिमानशील खंयचे काम उरत आसात की 1 वर्ष भितर 4 मठाक स्वाम्यांक आपोवंक पादपूज करचे म्हाका योग मेळ्ळो. हुबळीत म्हळ्यार गोकर्ण मठ स्वामी आयले, अवळे मठ स्वामी 1 वर्ष आमी चातुर्मास केले. तदनंतर काशी मठ स्वामी हुबळी आयिल्ले तेन्ना आमगेले समाजाक आयिल्ले थंय बी पादपूज करचे मेळ्ळे.
त्यानंतर चित्रापूर मठ स्वामी येयले वय चित्रापूर मठ स्वामी येयले त्यानंतर पयर सध्या वय पलीबर मठ स्वामी शिष्य समेत आयले वाव तांका इतलं ಖುಷಿ जावन ದೇವ್ರ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಹತ್ರ ಭಗವಾನ್ ಹತ್ರ ಬೇಡ್ಕೊಳ್ತೀನಿ ನಿಮ್ಮ ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಒಳ್ಳೇದಾಗ್ಲಿ म्हणून आशीर्वाद दिवन गेले एक अपूर्व संदर्भ भारी लायक एक आमका एक आमगेले एक अभिमानाचे वय आमका स्वाम्यान एक आशीर्वाद दिलो म्हणून सांगल्यार आमगेले जीवन सार्थक अशें करेक्ट अशें वाटता लायक विषय वय आता तशीची तुमगेले RSSचे कसं हय RSS म्हळ्यार आमी सान दोन न्हू शाखेक वचशिल्ले सद्याक नमस्ते शारदा वत्सल वय वय ते उठू खेळच्याक हे प्रार्थना. करच्याक, प्रार्थना करचे वय. जेंडला भुंगे करचे वय ते उठू आमी संघाक वचशिल्ले पयलीं दवर तशें हुबळी आयली की हांव खंयचेच तांगेले सबौरव शिस्त शिकिल्लो म्हळ्यार RSS शिस्ता संघ म्हळ्यार RSS तांगेले इतलो सिस्टमॅटिक फंक्शन जाताचे टाइम टू टाइम जावचे फंक्शन टाइम मॅनेजमेंट टाइम मॅनेजमेंट म्हळ्यार शिकचे असले शिस्त शिकचे असल्यार RSS राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ खंडित खंडित हांव तांगेले खंयचे फंक्शन चुके नाशिल्लो हांव आमगेलो समाजांत बी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी रक्षाबंधन संघ हे करचे तांगेले राष्ट्रीय तांगेले कोण प्रमुख आसा तांकां आपोवंक घेवन एक 2-3 पटे आमगेले समाजांत तांगेले एक सभ बी करिशिल्ले ते बी म्हाका एक गौरवा विषय लायक विषय हय. तांतू पुरा पार्टिसिपेशन केलेल्याक एक Business ऑटोमॅटिकली सपोर्ट मेळटा बिझनेसा बरशी हे वर्की जावका वय वेडिस करेक्ट तांचे यशस्वी हांव म्हणतो आशिल्ले वय व्हेरी नायस आतां आमी तुमगेले फॅमिली विशीं ऐकुया तुमगेले एक मनशान वैर कशें लारी खंडीत तागेले फॅमिली सपोर्ट जावका 100% तुमगेले मिसेस सुमना नायक न्ही होय. तिगेले तुमकां कसं नमुन्या सपोर्ट आसता सांगा हांव बागशे म्हगेलो आई कितलो हार्ड वर्क केल्या बापाक कितलो सपोर्ट जावन आशिल्ले तशें म्हगेलें लग्न जायना पटे हांव सांगलें म्हाका 200-300 किलोमिटर सरावंडिंगाक पायप सप्लायक वॉर्ड्सां वचचें पडचिल्लें म्हगेली बायल एकले ऊर म्हाका सपोर्ट केला हुबळीन तूं हांव जॉयंट फॅमिलीसान हुबळी आयिल्ले नंतर इडी घर हांव एकल्यान घर बांदिशिल्लें हुबळीन ताका लग्न जावन येना पडे ती घरांत एकलीच तिणें म्हाका मस्त सपोर्ट केला व्हेरी गुड हय. आता मी एक व्हिडिओ पळया खंयची एक जबाबदारीच काम दिलें न्ही ते इनिशियल स्टेजांतल्यान हांगेन मेहनत स्टार्ट जाली न्ही ते एंड रिजल्ट येव पुसूची मीद बूक तान सोड दितात न्ही आनी ताजे म्हाका लागताच तितलें तांगेलें डेडिकेशन आसा खंयचेय कामां आनी एक जबाबदारीच काम ताणें आंगार घेवन करची कॅपेसिटी बी आसा आनी खंयचे एक इव्हेंट खंयचे प्रोग्राम घरांत उलय कसले पुजा कार्यक्रम लग्ना टायमार मेरेन बुलयले खंयचीच सत्यनारायण जातो ते ग्रँड जावका तांकां तूं लोक सांगता म्हणजे किंवा अशी बरे करून करचे तसले आनी एक नवीन नवीन इनोवेशन करचे तांकां मस्त आयडिया बी येता तेजे म्हाका ते सक्सेस जावचे तेन्ना ते एक परिश्रम घालून तेन्ना ते हाडचेच पडले रिजल्ट ते एक हॅट्स ऑफ म्हणटा हांव ताका मस्त तांगेले विशेष म्हणीत आनी एक कशें की म्हळ्यार तांकां ट्रॅव्हलिंग मस्त आवडटा सो म्हाका हाजेर इतले बेनिफीट जाले की म्हळ्यार सांगचेले गेले ना चेडवाल रज पडले भितर थंय वचे हांग वचे म्हणून म्हाका पडचेले गेले ना थंडी जावन पळय चेडवाल एग्जाम जाले भितर एक ट्रीप काडचीच सांग आसता चेडवाल तशी तांकां आवड आशिल्ली देखून तेज म्हाका लागचें म्हाका कसले एक हे आयिल्ला त्रास बरे रितीन जावन गेले आनी तांगेले एक हे कशें की म्हळ्यार आवडी हे ड्रेस म्हळ्यार तांगेले टी शर्ट्स किंवा खंयचे नवीन खंयचे मार्केटात शर्ट्स आवडले बा ते एक ओकेजन पळोवन घेवका खंयचे फंक्शन्स मात्र अशें ना तांकां आवडले घेवचेच तांणी तशें देखून आमी खंयी वचका जाल्यार तुमगोत आसा बायलाल कळे उरताची जी कितले म्हाका बडाद वस्त्र उरलेर बी ते तांकां बी खंय एक टुरा भायर सरतना आनी एक लगीन घेवपा अशें उरता बायलाक ते म्हाका ते ताजे विशयान प्रॉब्लम मेळना हांकां बी आवडटा देखून म्हगेल बी तसंच जावनात तशिल्लें कसले एक घेवचे उरल्यार सो हे दोन विशयांत हांव मस्त लकी आसा खंयची म्हाका कसले एक घेवच्याक जावो खंय फिरचे विशयान जावो हांकां चड उपेग उरचो देखून म्हाका तर म्हगेले एक सेट जावन तशिल्लें सो म्हाका ते कोण अशी कशें सांगचें बा सर टू फेस आयलें ना म्हाका बरें जालें ते एक लग्न जाल्ले थोडे वर्षान म्हगेले पूज जन्म आयले ताजे नंतर अनेक 4-5 वर्षां नंतर प्रार्थना जन्म आयले म्हाका दोनच चल्यो
ते धनाचल्या जबाबदारी तिणेच घेतली. तिंगेले एज्युकेशन जेव्हा तांगेले हे जेव्हा तांगेले रिझल्ट आवडल्यार ते हाजीर सही घालच्या मात्र हांव विथ वचचेशिल्लें. ल्हान जाल्यार म्हाका टच ना स्कुलाच्यान. तिणे तांकां खावचे बॉक्स धरचो तांगेले कसो ड्रेसात जावं कसले हें जावचें उठ्ठू देखरीक तिणें केलें. व्हेरी गुड. ऑल सपोर्ट तिगेलोच. Right. हाय तशें हांव म्हाका बिझनसा कडेन लक्ष दिवच्याक म्हाका काही तोंदर जाल ना. हांव सकाळी म्हळ्यार म्हगेलें एक नेचर म्हळ्यार बापान एक सांगिल्लें लेबरान येवचे पयलीं ओनर्सान उरकरे व्हेरी फॅक्टरी कडेन. लेबरान येना पूण तूं वचून बसचें न्हय ऑफिसान. हांव 8:30 फॅक्टरी वता म्हूण गेलो. ताजे पयलीं म्हाका टिफीन करून दिवचें तेणी. हांव न्हांव देवा संदी करगे न्हू देवाल पूज करगे न्हू ती गोत आसा. हांव 2 मिनीट बी राबना म्हूण हांगा गेलो कार चावी घेवन भायर सरून वची. ताजे पयलीं तिणें म्हाका फूड रेडी करून दिवचेच. व्हेरी गुड. हा. आता आम्ही आनी एक व्हिडिओ पळया. पप्पाला एक अत्यंत आकर्षण करची गुण म्हळ्यार ते डिसिप्लिन. खंयी ट्रॅव्हल करून कितले लेट घरा पावो नावे कितले फुरो जाल्लो ही नेवर मिसेस हिज मॉर्निंग वॉक. ते सद्दां सकाळी 5:30 उठून वॉकिंगा वच्चेची. सो मी इट बी इज फिटनेस और तांगेल कामा विशयान हांव ते डिसिप्लिन पळयल्या. अँड एट द सेम टायम इज व्हेरी हार्ड वर्किंग. आणि कितली अशी चॅलेंजिंग सिच्युएशन्स येवो बिझनेसांतू डिफिकल्टी येवो ते एक धैर्यान एदुरसून सेल्फ मोटिवेटेड जावन मुखार वच्चे ते बी एक मस्त इन्स्पायरिंग क्वालिटी. आणि ॲट द सेम टायम द लेवल एट विच हिज डुईंग हिज सोशल सर्वीस एक डेडिकेटेड जावन समाज सेवा दिता आसा पप्पा फ्रॉम मेनी इयर्स. सो दिस हॅज अ व्हेरी ग्रेट इम्पॅक्ट ऑन मी. आणि ते ताजेन म्हाका कळ्ळें की सोशल कनेक्शन्स कितली इम्पॉर्टंट आसाची म्हूण. आणि जास्त जावन हांव पप्पा भाशी ट्रॅव्हल करता. बट समटायम्स वेन आय गो अलोन गांवां गेली नावे खंय गेली तेन्ना गुर्ताच लोक मेळटा तेन्ना तांणी एक गौरवान म्हाका पप्पा बद्दल सांगिल्लें तेन्ना म्हाका मस्त खोशी जाता तें आयकल तेन्ना. सो आय फील प्राऊड टू बी हिज डॉटर. आणि ॲट एव्हरी स्टेज ऑफ माय लाईफ मे इट बी एनी फेस म्हाका म्हगेल आई पप्पाले मस्त सपोर्ट मेळिल्लो आसा. व्हेरी नाईस. थँक्यू पूजा. ग्रेट. आता आनी एक व्हिडिओ पळया. हांव प्रतीक तांगेलो सन इन लॉ. म्हगेलानी तांगेल रिलेशन इज ऑफ लगभग 8 वर्ष. बट हे 8 वर्षांत तो तांगेले कसल म्हाका क्वालिटी की गुण आवडील म्हळ्यार एक नेवर से डाय एटिट्यूड. म्हणजे खंयचे विशयान जावो जाय ना म्हणचे आयकोच मस्त कमी. प्रॅक्टिकल आसा जाता म्हूण दिसल्यार जायना म्हूण केन्ना म्हणचे ना करून दाखोवचें. ते एक पॉझिटिव्ह अप्रोच की एक पॉझिटिव्ह एटिट्यूड आसा पळय मस्त पटी तेची आमकां एक लायफान सक्सेस दिता. ते हांगेल्यान तुजी एक क्वालिटी म्हाका दिसून येयली. आनी सेकंड कसो की म्हळ्यार अशी 60 इयर्स जाले तरीची आनीक नवीन शिकता न्यू थिंग्स जावो नवीन विशय जावो तांगेले ते फिल्डा रिलेटेड उरो नावे दुसरे टोटली अशी शिकता म्हणलें हें आसा पळय इन्स्पिरेशन कांय नासता तांकां शिकता म्हूण असलें. आनी आनीक कसो की म्हळ्यार एक लिडरशीप स्किल्स आसा पळय खंयचें एक काम अशें जावं म्हणून एक जबाबदारी दिल्यार तांगेले ಒಟ್ಟಿಗೆ सगळे जनरेशन लोकांक तांगेकिंत सान जावो ना तांगेकिंत व्हड एजात जावो ಒಟ್ಟು करून न्हू कोणाक ते एक जनरेशनल गॅप दिसनाशिल्ली तशी म्हळ्यार हे हांनी आमगेकिंत सान आसाची ना हांनी आमगेकिंत व्हड आसाची अशें कोणाक ते दिसून येना. एक ಒಟ್ಟಿಗೆ एक मेंटॅलिटी मॅच करून न्हू ते एक सक्सेसफुली एक ते कसो जबाबदार दिल्लो आसा एक एक्झिक्यूट करचें हें आसा पळय क्वालिटी इट्स म्हळ्यार हांगेल्यान ते एक आसा एक क्वालिटी. आतां सांग्याची तुमगेले चेडूं तुमगेले जावया तो उलयलो. सो ताजे विशयी तुमी कसं म्हणटाची. मागीर बद्दल मस्त तांकां मोग मागीर बद्दल मस्त अभिमान. त्यानंतर आमगेलो प्रतीक मागेलो जावय CA चार्टर्ड अकाउंट फर्स्ट अटेम्प्टार CA कंप्लीट केलें. हांव एक दिवस हें केल्यार
मोबायलार कॅल्क्युलेटर काडलें ना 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 तूं कॅल्क्युलेटर कर पर्यंत हांव तोंडान तितलो फास्ट तेगेलें कॅल्क्युलेशन कॅल्क्युलेशन शिटार एश दवरल्यार पाट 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 आनी ऑपरेटींग ऑफ कंप्युटर व्हेरी फास्ट व्हेरी नायस म्हळ्यार नॉलेज गेन करन तेगेले सारके थर्ड जनरेशन तेगेलो आवो बाप्पा थर्ड जनरेशन सी अशें न्हू इंटेलिजंट बॉय आमगेल्या फॅमिलीक बरे अटॅचमेंट रे आनी आमगे रिलेशन आसा कारण आमगे घरा सावन लागींची म्हणजे पूज बी आमकां लागीं दिल्या आमी ताका लायक विषय तुमगेल मन लायक आशिल्ल्यान पुरा फॅमिली के लायक जाता व्हेरी नायस लायक विषय आनी एक दोन आनीक इंजिनियरींग कर न्ही न्हू आतां जर्मनींत शिकत आसा एविएशन हाजी रिलेटेड हें आमी करत आसता व्हेरी गुड हय. आतां आमी तुमगेले नेचर लविंग विशयांत तुमकां झाड्डू वोवचे आनी ग्रीन इनिशिएटीव म्हळ्यार केल्लेले आसा हाजे बद्दल सांगता हांवें हय म्हगेले आतां रामसन वायब्रोटेक केल्लो एक जागो बरो जागो फलवत्त जाग माती लायक आसता हय तांबड माती बेस्ट आनी उदक बी बरें मेळ्ळ्या स्वीट वॉटर बरें उदक मेळ्ळें तशें कंपाऊंडा सुत्तू हांवें अशी हाजीच झाड घालता नाका म्हणून आंबे झाड हा मागीर एक पयलीं काम केल्लो तागेले गांवांत ताणें एक मस्त नर्सरी आसा ती आंब्याची हा आपूस आंब्याचे नर्सरी हो लक्ष घातल्यार हें करताची व्यार करताची झाड करता हांव एक दिवस आमगेली गाडी त्या वटेन गेलो तेन्ना हांव बी वचून न्हू एक 100-150 झाड घेवन येयलो तो म्हणलो 3 ವರ್ಷ ಫಲ ಬರ್ತಾ ಸರ್ 3 ವರ್ಷ ಇವತ್ತು ಗಿಡ ಹಾಕ್ರಿ 3 ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಹಣ್ಣು ತಿಂತೀರಿ ನೀವು ಹೌದು ಜತ್ತ ಹಾಯ್ तसले हांवें रोयले आनी कंपाऊंडा सुत्तू एक ग्रीनरीशी वाटली खुशी जालें ताजे नंतर म्हाका एक हॉबी शे म्हळ्यार 3 वर्स राबका न्ही आनी ते मीन वाईल कोविड आयलो तेन्ना फॅक्टरींत बी काम कमी जालें डिस्पॅचेस कमी जाले आनी बरे स्किल्ड लेबराक सोडून उडोवचें जायना स्किल्ड लेबराक कसलें काम दिवका म्हणून न्हू हांव ग्रीन शेड आमी फॅब्रिकेट केले ग्रीन शेड गेले ग्रीन शेड घालून न्हू तांतू फर्स्ट वर्ष हांव सांगली न्हू गोंड्या फुलाची जड्ड हय. बिया घाली दिसता बी घालून घेवन थंड केली स्प्रिंकलर विंकलर लावून न्हू वेंटिलेटेड हें घालून न्हू ते एक 3 महिन्यान इतकं चंद फुल्ल आयले गोंड्या फुल्ला हळदू आनी केसरी ते फूल 15 दिवस येयले की बाविल ना देवा कडेन माळ करून घाल्यार म्हणपाक 15 दिवस बाविल ना तितलो क्वॉलिटी ऑफ फ्लावर्स म्हळ्यार तुमगेलो ऑर्गॅनिक मॅन्युअर घालताले आमी गोबर म्हळ्यार आमगेले 2 गाय पोसले मळनाड गिड्डा कुमटासान एक 2 गाय हाडून न्हू एक म्हळ्यार गाय दुधा खातीर न्ही दूध मळनाड गिड्डा दूध येवचें अर्द लिटरच ते अर्द लिटर सकाळी अर्द लिटर सांजेर त्या वरकी तेन्ना मात्र ते दिता तसो लागतो हांवें गोबर आमकां शेणाची आनी गाय आनी अशी आमगेले मुखार आमी फॅक्टरी बशिल्ले तेन्ना ऑफिसा बशिल्ले तेन्ना फिरले न्ही आमकां एक देवा अशें गाय आपूण पांय पुणे न्हू अशी गोमाता म्हणून अशी आमगेले खुशीचे ग्रीनरी प्लस गोमाता ताजे निमित्त गोबर मेळटा एकदम क्लायमेट आमकां खुशी वातावरण मेळटा व्हेरी नायस कोविडा वेळार लेबरांक काम दिवका म्हणून ग्रीन हाऊस केले तांतू प्रॉडक्ट बरे मेळ्ळे असो एक न्यू वेंचर न्यू न्यू प्रयोग करत गेलो तांचे बरे फल मेळत गेले आतां आमगेले नॉर्थ केंद्रांत न्ही अशी घराण्यांत कसकस झड्ड आसात ती उट्टू झड्ड बसका संगीर रूख वयला रूख करमला रूख आवळ्या रूख राजावळ्या रूख भिंडा रूख कडगी रूख कडेर फ्रुट्सान जालें न्ही आंबो जालो पेरू जाले चिक्कू जाले ते वॉटर एप्पल म्हूण जाले असो लोटू अंजुनू म्हळ्यार हांव कसले ग्रीनरी केल्या म्हणून पायपा वर्शी एक ग्रीनरी सांजेचे सनसेटा वेळार इतलो ब्युटिफूल दिसता म्हाका ऑफिसा बशिल्ले तेन्ना सनसेट व्हेरी नायस ग्रीनरी मध्ये सनसेट ब्युटिफूल सिनरी नेचर खंय वचचें म्हूण ना थंय बशिल्ले कडेन वटू दिसता सच एन इन्स्पायरिंग भारी लायक जाता तुमगेल उतर आयकोवच्याक व्हेरी गुड लायक विषय तशें बारीक इन्स्पायरिंग आसा न्यू न्यू हें करचें फायंड आउट करचे सोडोवचे घालचे पोवचे ताजे नंतर भेंडो टोमॅटो मिरसांग व्हेजिटेबल्स रोयले आमकां मेळटा फल बील मेळ्ळे आमी हें केलें कशी तुमगेले
5.5 वर्षाचे आमगेले पत्तगाली मठाचे फंक्शन आवडला तुम्ही PRO जाऊन काम केलेलं त्याचे 1-2 उतर अनुभव सांग. मुद्दाम हे अविस्मरणीय मग एक काम करचाक एक अवकाश कंदील स्वाम्यान आशीर्वाद रूपाना म्हळ्यार म्हगेल बाप्पान दिल की 500 वर्षाचे पंचशताब्दी उत्सव वेळार म्हगेल बाप्पान बी मस्त काम केलं पर्तगाळी मठात. रांदपाक कुडांचे ते रोड कंदिवचे म्हळ्यार मेन रोड आसा न्हू काणकोण रोड आसा न्हू पर्तगाळी येवचे रोड तेन्ना आमी कंदिल म्हळ्यार थंय कॉन्ट्रॅक्ट लेबर ना म्हणून घेवन आमगे लेबर आसा म्हणून हांव सांगिल्लें ऑलरेडी आमी 100-150 किलोमीटर एवरी इयर करतशील आमगेल बॅच थंय काम करतशील कारवार बॉर्डर वर घेवन आमी कंदिल तशींच ते हे आतां सान स्वाम्यांक गोत्त आशिल्लें बट तांणी एक इनिशिएटिव्ह म्हळ्यार तांणी एक संकल्प केलो की म्हळ्यार 550 वर्षाक 550 रामनाम करता म्हणून घेवन तांणी एक संकल्प केलो ताका आमी GSB समाजाक आमकां एक सेंटर कर न्हू ताका म्हाका जबाबदारी दिली त्या खातीर ती रामनामा कमिटीचे अध्यक्ष म्हळ्यार GSB समाजा अध्यक्ष आसा म्हणून ताका बी हांव अध्यक्ष जालो. आमी एक दिवस चूक नाशी रामनाम केले आनी आमकां इतलो लोकांक सहकार मेळ्ळें की म्हळ्यार हायेस्ट आमकां बायलां गृहिणी लोकांक सपोर्ट व्हेरी गुड. आनी 4 घंटे म्हळ्यार रेडी जावन येवचे बस धरून घेवन 5 घंटे रामनाम सुरू जाता 5 ते 6:30 आमकां टार्गेट दिला 5.5 कोटी आमगेल सेंटराक आमी नियर अबाउट डबल 10 कोटी लागीं आमी रामनाम करना आनी लोकल उत्सव कसो म्हळ्यार स्फूर्ती कसो म्हळ्यार म्हगेल आज बर्थडे रे प्रसाद सेवा म्हगेली आज म्हगेल वेडिंग एनिवर्सरी म्हगेल प्रसाद सेवा एकल्या पासून एकल्या कॉम्पिटिशन म्हळ्यार दिवसा एक प्रसाद सेवा आसा बरें स्पेशल प्रसाद सेवा आसा म्हळ्यार लोक बी आसताशिल्ले अशी तांगेल फॅमिलीचे तांगेल घरचे तांगेल रिलेशन तो सांगतशिल्लो आज म्हगेल प्रसाद सेवा रे येवं का मुद्दाम म्हणून तशी इतलो लोकांक आनी तेन्ना अभियान करून एक 2-3 वेळार स्वामी येवन गेले आमगेले सेंटराक तेन्ना आमी घेतले अशी जबाबदारी आनी आमी हे केल्ले तूं घेतलो पळोवन घेवन स्वाम्यान आमी केल्लो वर्क बिर्क पळोवन घेवन स्वाम्यान माथ्यान अशी विचार येयली कितकी हाका बी एक आमी कमिटीन घेवीत रे म्हणून अशी विचार येयली कितकी म्हणून एक 10 लोकल मध्ये म्हाका एक PRO म्हणून 3 PRO केल्ले तांचो हांव एक PRO हुबळी समाजा प्रेसिडेंट म्हाका एक आशीर्वाद रुपार म्हाका एक काम करपाक अवकाश मेळ्ळो. आनी आमी इतलो व्हड उत्सव इतलो टीम वर्कान काम केलें आमकां म्हळ्यार 3 म्हयने पयलीं धरून आमी एवरी 15 दिवसा मिटींग मोदील प्रोग्राम ऑर्गनायज करचे तांगेल गुतसते टू कंट्रोल ऑफ गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा तांगेल अंडर आमगेल पर्तगाळ एक समस्या चलना कसले चलना स्वाम्याल आमगेल प्रोग्राम आहे तर खरे इट इज अंडर कंट्रोल ऑफ गोवा गव्हर्नमेंट आणि SPG ही तांगेल स्पेशल सेक्युरिटी फोर्स एक्सलंट वर्क डन बाय व्हॉलंटियर्स तितलं छंदायन एक कणीन गोंधळ ना एक कणीन हे ना फूड अडल्ट्रेशन काय ना कन्फ्युजन ना खंयच तितलं छंदायन होम हवन देवस्थान काम आमचो भितर आमगेल स्वाम्याल एक हे म्हळ्यार आमगेल चेडवांकची एक्सपोजर दिवक म्हणून आमगेल जाती तितलं चेडवांक अवकाश करून दिला भजन एक जावं कार्यक्रम झालीचे 55 चेडवा यंग बिलो 12 एजाचे कोळल वाजयतले तबल वाजयतले हार्मोनियम एकल्या पासून एकले तांगे पळयल्यार आमकां आमगेल चेडवान तितलो टॅलेंट आसा म्हणून न्हू. व्हेरी गुड एक अवकाश दिव एक ना एक दिवस हो महेश काळे जात्रे म्हणून कितल्यान बोटकन दाखयला सांग हो चल पळय की तू छंद सांगता म्हणून भारी लायक स्फूर्ती दिलेले 100% म्हगेल जीवमानान तांणी असल म्हाका फंक्शन अशें पळोवचें दिसता म्हणून सांगचें जायना येतलें आनीक मुखार न भूत गेले न भविष्य ते म्हणून सांगचें जायना. आता आम्ही कसं म्हणा तुमगेले तर गंडकी तुम्ही मस्त ट्रॅव्हल करताची ते गंडकी यात्रा म्हळ्यार गंडकी भारी कष्टा यात्रा म्हणताची हे गेलेले एक एक्सपिरियन्स एक सान विषय कोण आमगेला सांगणार आशिल्ले. व्हड स्वामी विद्याधीराज तीर्थ स्वाम्यान गंडकी यात्रा केली तेन्ना ते खंय ते ऍक्च्युली नेपाळ गंडकी नेपाळ एंड चायना बॉर्डर हय आता चायनाचे परमिट घेऊ का स्वाम्यान 23 किलोमीटर चमकल्ले स्वामी चमकून वचूं का मस्त चमकुचे
तिथलं ते दुर्गम यात्रा आमगेल स्वाम्यांक फाटी दूख असले की त्यांनी चढल्यांची ते करगे नाही लिहायची आणि त्यांनी कितकी वर्ष काही प्रवचन दिल्याने ते गंडकी यात्रा ताईचे कसल अनुभव आणि ते कसल त्रास आला आणि त्याची महत्व कसले सालिग्राम मेळचे जागो विष्णू मूलस्थान अशी गंडकीची बद्दल आमकां सांगून आमकां प्रेरित करणे न्हू आणि मे बी कितें करचें ना म्हणून एक 5 फ्रेंड्स हा भटकळच दोगलक हुबळीत दोगलक आणि होन्नावर चेकलो 5 लोक मेळगे न्हू आमी चमक नेपाळ बॉर्डर एक टुरिस्टाचे हाजी बरशी टायप करगे न्हू हा. तू टिकेट बिकेट बुक करून उठून गेले हे उठ आयले परमिट आयले हम्म. स्वाम्यालागी एक विद्याधीश स्वाम्यालागी आम्ही अशी वते असायची म्हणून सांगले त्यांना तुम्ही एक काम करायचे विद्याधिराज स्वाम्याला बृंदावनाक आणि जीवोत्तम तीर्थ स्वाम्याला बृंदावन भटकळान तसे दोन्हा स्वाम्याला बृंदावनाक भेटी करून तुम्ही एक विनंती करून घेऊन स्वाम्याक अशी हे करून घेऊन आम्ही यात्रे भायर सरल्याची खंयची तोंदर येवच्या ना तुम्ही वचून येईल जागेक आम्ही बी भायर सरल्याची सल निमित्त तोंदर येवच्या ना भेट करून वचाची म्हणून म्हळ्यार दोन्हा कडेन वचून आयले तशी आमी गेलो कुलदेवस्थानाक हांगा उठू हे दवर घेवन नार्सिल फॅमिली कुठं गोत्ता ते तिथलं दुर्गम यात्रा म्हणून नेपाळ विमानार गेले थंय वताची येताची म्हणून आमी इकडे व्हिडिओ दाखयले हे दाखयले पुढे पोसल जाग्यार वचून येयलो म्हणून म्हणे रे आमी वच कदेले रे सुरळीत रोड आशिल्लो येव कदेले रे सुरळीत टार रोड एस्पॉल्ट रोड ओके मोटरेबल रोड while going वय while coming back there is no road अच्छा अरे रेन फॉल धुवून गेला आणि आम्ही येऊ का त्याला आम्ही कारा मुखारी ओढवट फातर पडत असायची कार कार- काही काय होता हा? कार काही त्या होता ते जनताने जॅमसन म्हणून एक जागेर पर्यंत ते होता. रस्ता आता सुमार बॉर्डर पर्यंत त्यांनी केला नेपाळ गव्हर्नमेंटान केला जाल की आमकां 17 किलोमीटर चमकूच आशिल्ले 17 किलोमीटर इट इज 2 days वॉकिंग वाईल गोईंग वाईल कमिंग 2 days 4 days आशिल्ले अर्ध किलोमीटर 1 किलोमीटर स्टीप अप्पर असल एक एज अनुग्रह अनुग्रह तितलो म्हळ्यार आमकां नाही तुम्ही वतन इल्लेले व्हड्ड स्वाम्यान वतन कितले कष्ट जाला त्रास थंय एक देवस्थान न्हय एक लेक हा. लेक आसा आनी एक देवस्थान आसा थंय सालिग्राम आनी ते काळेची सालिग्राम वय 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 ते विष्णू मूलस्थान म्हळ्यार ते सालिग्राम उद्भव जेवचे जाग जागो तशी आमगेले देवाल अनुग्रहान स्वाम्याल अनुग्रहान आमी ओटू भेटी करून गेल्ले very inspired. काय काय इंटरेस्टिंग असं तुमगेले हे कहाणी व्हेरी लाईक अशे एक रोमांचन हे ते सांगचे वय खंडित स्वाम्यान सांगिल्ले की आमी घडीलाक समज आलते लाईक विषय आता रद्देन गेल्ले वय नायक माम तुमगेले इंटरेस्टिंग स्फूर्तिदायक कहाणी पुरा ऐकून भारी खुश झालेले असं आता तुमगेले अनेक साइड ऑफ युअर फेस ते पळया तुमगेले रॅपिड राउंड क्वेश्चन्स म्हण असं आणि तुम्ही एक वग्गीच्या सांगू आशिल्ले बरं. सांगायची ओके शॉर्ट एंड स्वीट येस तुमगेले जीवनाचे तत्वज्ञानाक वर्णन करच्याक एक शब्द खंयचेस आम्ही खंयचे हे जातले एक शिस्तान चलका आणि हार्ड वर्किंग करका आणि खंयचे टायमार आमी अधैर्य करून येऊ कारोच्या ना आमगेले हे सक्सेस जाता म्हणून येऊ फिलिंग सारी आमी मुखार सरल्यार आमकां सक्सेस डेफिनेट आसा पॉझिटिव्ह पॉझिटिव्ह थिंकिंग करका हा. खंडित प्रति दिवस शिस्तबद्ध दवरची एक हॅबिट कशी तुम्ही शिस्त दवरून घेताची हांव सांगले RSS शिस्तो आमी एडॉप्ट करून घेतले आमगेले म्हालगड्यान घालून दिल्ले कसल परिपाट आसा आमी ते चल्ले आमगेले देवस्थानांचो आमी गेले तेन्ना क्लिनलीनेस देवाल पांय पडले देवा स्वाम्याक भेटिल्ले स्वाम्याला आशीर्वाद घेतले हे ओट्टू आमकां एक शिस्ताक एक हे मार्गदर्शन हॅबिट तुम्ही उठाच्या हय हॅबिट म्हळ्यार सकाळी उठाचे जेवण ट्रॅव्हलिंग करणे वा हे करणे वा आमगेले जिवनांत तो आमी एक नेम दवरून येवका फर्स्ट आमी ब्रश केले कीच आमी वॉकिंग करका आमगेले हेल्थ कडेरी औषध घेवन न्हू खर्च ते उरचे न्ही आमगेले एक सदृढ शिस्त आमी वॉकिंग करका एक्सरसाइज करका प्राणायाम करका तांतू मनुष्य
सम एक सदृढ जावन उरका म्हणले एक खंडीत. हे. लायक विचार आता तुम्ही स्ट्रेस्ड असताना म्हणजे ताण असताना तुमका आराम करच्याक खंयची विधान म्हाका मागील टायमार मागील सांगेल तशी काम जायना जाल्यार म्हाका मस्त राग येता चिडता इवन मागील मॅनेजर उरो मागील लेबर उरो हांव एक पण कोप करता मस्त तांकां राग येता म्हाका तेन्ना तितलो वेळ तांणी अजून मागील एक 25-30 वर्षाचे लेबर अजून आसाच मागील राग तांकां कसो म्हणूत आसा सावकार आनीक 5 मिनिटां येवंक येवन मागील फाटीर बुडोवंक येवन तशी न्ही रे अशी अशें करका म्हणून इतले राग असले की तांगेर स्ट्रेसार राग करता तांणी एक आनीक 2 मिनिटान तांणी समजत समाधान येताची म्हणून आमी तशेंची आमगे लेबर म्हळ्यार आमगेले फ्रेंड्स आमगेले घरचे लोक म्हणून आमी ट्रीट करून येवन उरल्यार आमी आमकां बी तांणी साथ दिताची आणि तुमगेल ताण पुरे स्ट्रेस पुरा उण जाता उण जाता. लेबर असताना हय तांणी फ्रेंडली उरलो म्हळ्यार Right, सावकार अशें कर म्हणून तांणी जावन सांगताची right, आमी बी तांगेले फ्रेंडली जावन उरताची Very nice. उरकी आमकां एक right. परिपाठ करेक्ट व्हेरी नाईस Right. आता आमगेल तरणाटे पिळगेक एक तुमगेल संदेश कसलो दिता म्हळ्यार तुमी सान आस दवरून तुमगेल फॅमिली बिझनस आसल्यार तुमगेल बापायल वर्शी तुमकां टायम मेळटा तेन्ना त्या बिझनसांत इनवॉल्व जायाची आनी खंयचेय बँकिंग जावं लोन बीन आसल्यार कशी लोन पावोवचे आनी खंयचेच टायमार तुमी व्यस्तान तो उरच्या ना वायट हॅबिट्स अच्छा व्यसन आता कोण पळयल्यार गुटखा सिगरेट पान ड्रिंक्स आता तुका 100 रुपये जोड आसा म्हणून सांगल्यार 50 रुपये तांतू गुटखांत आनी सिगरेटांतो पानांतो वता गेल्यार कसं प्रयोजन ते कसं प्रयोजन होय. ह्या वटेन लोन उरता ह्या वटेन स्ट्रेस उरता जबाबदारी उरता फॅमिली उरता ते वटू लॅक नाशे तूं हॅबिट्सान तूं वायट हॅबिट्सान पडलो म्हणून सांगल्यार तूं केन्ना वयर येना होय. तूं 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 आराम उरका म्हणून सांगल्यार खंयचे हॅबिट्स लावंक येवचे ना बरेची फॅमिली बिझनसान तूं तूं कॉन्सन्ट्रेट करका अपग्रेडेशन करका प्रामाणिक असून काम प्रामाणीक उरका लेबरा लागीं हांगेले बरे करन न्हू तुगेले जबाबदारी तुगेले हे उरका नडवळूक उरका कितले सान बिझनेस जाल्यार पुरो तांचो एक्सपिरियन्स लायक घेवका Yeah. करेक्ट करेक्ट हेच इम्पॉर्टंट विषय तू खंयचे कन्सल्टंटाला गेला खंयचे आगेले बुक्स वाचलो म्हणून येवन हे वटू शिकून येवचे न्ही हे वटू आमगेले एक्सपिरियन्सांत येवचे गुण ही खंडित खंडित आता कोणाकय जो एक व्यवसाय सुरू करका म्हण मना असल्यार तांकां जावका जालेले सुरवेचे गुण खंयचे बेस्ट म्हळ्यार ताणें हार्ड वर्क शिस्त आनी टायम मॅनेजमेंट व्हेरी इम्पॉर्टंट करेक्ट टायमली तूं उरका ऑफिसान तूं आनी बेस्ट प्रॉडक्ट हांव काडका आनी बेस्ट मार्केटींग करका लोकांक आमगे प्रॉडक्टा वयर विश्वास येवका म्हणलेच एक दे दवरून गेल्यार सक्सेसिव्ह एंटरप्रेनर सक्सेसिव्ह बिझनेसमॅन जावच्याक हे एक म्हगेलें बोधन खंडित खंडित तुमकां अशी एक नेमूच जाल्यार बिझनेस लायक की समाज सेवा लायक चड समाधान खंयची दिता ना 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 फर्स्ट एक बिझनसाची म्हळ्यार आजकाल आमगेले जिवनान तो आमगे फॅमिलीक एक बिझनस म्हळ्यार फर्स्ट जावं फर्स्ट आमगेले ते एक सॅच्युरेशन पॉयंट म्हणून येना पटे हांव आतां कसले एक गेन करत आसा त्या समाजाक प्रयोजन जावका म्हणून सांगल्यार एक एक सॅच्युरेशन पॉयंट येना पटे बँक लोन बीन जावका क्लियर जावका चेडू वेटू हाता मेळका चेडू एज्युकेशन जावका लग्न बिग्न जायना पडे तूं जास्ती टायम दी समाजाक समाजाक येस आफ्टर 60 कोण म्हणटा रे हांव रिटायर्ड म्हगेलो एज रे म्हगेलो आतां हांव रिटायर्ड आतां हांव समाजान फूल टायम दिवचे शकता तशी फर्स्ट कॉन्सन्ट्रेशन ऑन युअर बिझनेस देन यू गो टू समाज आता एक वाक्यांत आयचे भारताचे तरणाट्यांक चड गरज कसं आसा कोण पळयल्यार तांगेले घरा कडेन बेस्ट बिझनस आसलो की सोन घेवन जॉब म्हणून ते आपल्याक इतले पॅकेज शिकून येईल केची इंजिनियरिंग गेल केची म्हाका 1 कोटी पॅकेज ಒಟ್ಟು ಟೈಮ್ ಬೀಯಿಂಗ್ ತೆಗೆಲ್ಲ ಹೆಲ್ತ್ ಬಿಲ್ ಅಪ್ಸೆಟ್ ಇರ್ತಾ तागेल्लो ಒಟ್ಟು ಸಾರಾಂಶ ಒಟ್ಟು ताणून घेता तांणी जॉब दिले नंतर तुका हांगा आरामशीर फॅमिली बिझनस आशिल्लो तेन्ना फॅमिली बिझनसान तूं जास्ती कॉन्सन्ट्रेशन करका तूं हांगा इम्प्रुवमेंट करचें आसल्यार हांगा तूं ऑटोमायझेशन कर इम्प्रुवमेंट कर तांगेले कालान ताणें केल्या बापायन तूं आनी कसो करचें जाता जास्ती प्रमाणान
तो आणि कसं बिझनेस जास्त करचा टर्नओव्हर जास्त करचा होता आणि ऑटोमायझेशन करचा होता ते कर ताका जावं जाल्यार स्किल डेव्हलप स्किल डेव्हलप करणे करेक्ट आज गव्हर्नमेंट इतलं फॅसिलिटीज आसा ते प्रयोजन घे तांगे लागीं व्हेरी नायस व्हेरी नायस आता तुमगेल्या करियरान खंयच्यो क्षण तुमकां चड अभिमान दिता तुम्ही एक फावटी सांगला जाल्यार आनी खंयच्यो विंगड खंयचे आसकी उडगासाचे आम्ही म्हळ्यार आमगेली गॉड फियरिंग फॅमिली म्हळ्यार एक संप्रदायस्थ फॅमिली म्हणटाची तसं आसतना आम्ही खंयचेच एक मुहूर्त काडचे जाल्यार सोम्यालागी मुहूर्त काडचो सोम्याला हातान ओपनिंग करचोचे सोम्याला हातानच आमी आशीर्वाद घेवंक गेलो म्हगेली ओल्ड फॅक्टरी म्हाका बरेची तांगेल्या आशीर्वादान बरी जाल्या ताज नंतर आतां रामसन वायब्रोटेक बी हांव सोम्याला आशीर्वादान सोम्याला मुहूर्तानाची म्हालगड्या घेवंक गेलो ओपनिंग केल्लें ताज नंतर पयर सद्या म्हगेले विद्याधीश स्वामी येवंक गेलो म्हगेली एंटायर फॅक्टरी प्रिमायसीस फिरून घेवन म्हाका आशीर्वाद दिवन गेले ताज्यान म्हाका बरेंपण जालें तशींची सोम्याल बी सेवा करची ताजे 550 वर्षाक म्हाका बी सहकार मेळ्ळो आशीर्वाद रुपारी म्हाका काम करचे अवकाश मेळ्ळो भारी संतोष विषय तुमगेला उल्लोन तुमगे स्फूर्तिदायक प्रेरणादायक उतर आयकून आनंद जालो संतोष जालो खंडीत आमगेले वीक्षकांक प्रेक्षकांक खुशी जावन आसतली एक प्रेरण मेळटले म्हूण हांव लेखता सो तुमकां धन्यवाद नायक माम तुमगेले बिझी शेड्यूल आसता की तुम्ही टाइम काढांक येईल आसाची धन्यवाद ना ना तुम्ही बी आता म्हाका इंटरव्यू घेवचे पडला तर 8-10 दिवस दवरून ताजीचे फोटो डिटेल्स मागीर घेवंक ये न्हू तुम्ही एका वयर एक डायनामीक आणि इतलं स्फूर्तिदायक म्हाका क्वेश्चन विचारले म्हाका मस्त खुशी जाली नमस्कार मुगेल प्लेजर ते मुगेल धन्यवाद धन्यवाद खुशी विषय ओके थँक्यू विश्व कोंकणी ओटू हांचे सदस्य लोकांक आणि जयश्री मायक धन्यवाद सांगतो थँक्स सांगतो थँक्स थँक्स आज एक आम्ही हांगा पळयले प्रेरणादायक उतर विचारवंत श्री रमेश नायक हांणी सांगिल्लें आयकून घेतली आसा आमी आनीक आमगेल्या उतरांत स्फूर्ती घेवया आनी आमगेले कामांत आमी सक्सेस जावन यशस्वी घेवन मुखारच्या म्हणून सांगताची हांगा मुक्ताय करताची तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद देव बरें करूं सगळ्यांक